आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत शेतकी आनी ग्रामीण समृद्धीचेर एक दिसभर चलपी अर्थसंकल्पा उपरांतच्या वेबिनारान आभासीपणान उलोवप करतले। भारतान स्वता खातीर एक आगळीच अस्मिताय कोरांतिल्ल्यान सुफी परंपरेची तोखणाय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्या। केंद्रान जल्म प्रमाणपत्र 1 ऑक्टोबर 2023 दिसा वा ताचे उपरांत जल्मल्ल्या पासपोर्ट अर्जदारांक जल्म तारखेचो एकूच पुरावो केला। आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपमांत जावपी NXT परिशदेक प्रधानमंत्री मोदी हाजीर रावपाचे आसात। आतां पुराय खबरो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत शेतकी आनी ग्रामीण समृद्धीचेर एक दिसभर चलपी अर्थसंकल्पा उपरांतच्या वेबिनारान आभासीपणान उलोवप करतले। 2025 वर्साच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाची अंमलबजावणी करपा खातीर भागधारकांक केंद्रीत चर्चा आनी रणनीती तयार करपाचो हे वेबिनाराचो हेत आसा। शेतकी वाड आनी ग्रामीण समृद्धीचेर लक्ष केंद्रीत करून अर्थसंकल्पान दिल्ले दृश्टिकोन साकार करपा खातीर सहकार्याची पद्दत सुनिश्चित करतले। हे कार्यावळीक सगळे केंद्रीय मंत्री आसतले। आयज दनपारां जावपी कार्यावळींत कृषी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान आपले विचार मांडटले। भारतान स्वता खातीर एक आगळीच अस्मिताय कोरांतिल्ल्यान सुफी परंपरेची तोखणाय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्या। तांणी सुफी परंपरेक भारताचे वांटून घेतिल्ले दायज अशें म्हळां आनी तांच्या संतांची भौलवादी संदेशाची तोखणाय केली। प्रधानमंत्री मोदी काल सांजेवेळा नवी दिल्लींतल्या सुंदर नर्सरींत नामनेचे सुफी कवी आनी विद्वान अमीर खुसरो हांच्या दायजाचो उगडास करपी जहान-ए-खुसरो संगीत महोत्सवांत उलयतले। देशाची संस्कृताय आनी कले खातीर अशे तरेच्यो कार्यावळी म्हत्वाच्यो अशें सांगून जहान-ए-खुसरोची तांणी तोखणाय केली। तशेंच येवपी रमजानाच्या निमतान प्रधानमंत्र्यांनी पुराय राष्ट्राक परबी दिल्यो। हो भव्य सुफी संगीत महोत्सव फाल्यां मेरेन चालू उरतलो। केंद्रान पासपोर्ट नेमान दुरुस्ती केल्या। योग्य अधिकाऱ्यांनी जारी केल्ली जल्म प्रमाणपत्र 1 ऑक्टोबर 2023 दिसा वा ताचे उपरांत जल्मल्ल्या पासपोर्ट अर्जदारांक जल्म तारखेचो एकूच पुरावो केला। 1980 वर्साच्या पासपोर्ट नेमान दुरुस्ती प्रभावी करपी अधिकृत अधिसुचोवणी जारी केल्या। नव्या नेमा खाला पासपोर्ट दुरुस्ती नेम 2025 जल्म आनी मरण निबंधक पालिका महामंडळान वा जल्म आनी मरण नोंदणी कायदो 1969 खाला अधिकार दिल्ल्या हेर खंयच्याय प्राधिकरणान जारी केल्ली प्रमाणपत्रां 1 ऑक्टोबर 2023 दिसा वा ताचे उपरांत जल्मल्ल्या व्यक्ती खातीर जल्म तारखेचो पुरावो म्हणून मान्य करतले। हेर अर्जदारांनी जल्म तारखेचो पुरावो म्हणून वाहक चालन परवानो, पॅन कार्ड, वेंचणूक फांटो वळखपत्र वा शाळा सोडपाचें प्रमाणपत्र अशें पर्यायी कागदपत्र सादर करूं येता। आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपमांत जावपी NXT परिशदेक प्रधानमंत्री मोदी हाजीर रावपाचे आसात। कार्यावळी वेळार न्यूजएक्स वर्ल्ड हें चॅनलूय सुरू जातलें। सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी ITV नेटवर्क आनी फावंडेशनान ह्या परिशदे खातीर वेगवेगळ्या थरांतल्या लोकांक एकठांय हाडपा खातीर केल्ल्या यत्नांचो तांणी तोखणाय केल्या। उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर आयज महाराष्ट्रांतल्या मुंबय दिसभराच्या भोंवडेर आसतले। ह्या भेटी वेळार मुंबयच्या KPB हिंदुजा कॉलेज ऑफ कॉमर्साच्या 75 वर्सां पुराय जाल्ल्या सुवाळ्यान ते मुखेल सोयरे आसतले। केंद्रीय रेल्वे मुंबय आनी दिल्ली, बनारस, दानापूर, समिस्तपूर, कन्याकुमारी, माऊ, गाझीपूर, तिरुवनंतपुरम ह्या सारक्या जायत्या थळांचेर होळी खातीर खाशेल्यो गाडयो जाहीर केल्यात। एक्साचेर केल्ल्या पोस्टांत ही घोशणा केल्या। सणाच्या हंगामांत गर्दी उणी करप आनी होळी मनोवपी प्रवाशांक त्रासमुक्त प्रवास मेळचो हो ह्या खाशेल्यो गाडयांचो हेतू आसा। उत्तराखंडांत काल चमोली जिल्ल्यांतल्या माना गांव लागसार जाल्ल्या व्हड हिमस्खलनांतल्यान आडखळिल्ल्या कामगारांतल्यान 32 जाणांक सोडयल्यात। उरिल्ल्या कामगारांक सोडोवपा खातीर लश्करी BRO, NDRF आनी SDRF हांचे पंगड सोद कारवाय करतात अशें BRO कमांडर अंकुर महाजनान आकाशवाणी कडेन उलयतना सांगलें। लागून ह्या यत्नांक आडमेळी येतात। घरमंत्री अमित शाह आनी संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी कडेन उलयतना शक्य तितले सगळे आदार दिवपाचें आश्वासन दिलां। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी
पणजीच्या खबरां विभागा वरवीं आयकतात. RBI KYC नेम आनी रिणाचे वर्गीकरण नेमा सयत नियमाक मार्गदर्शन तत्वां पाळूंक नाशिल्ल्यान IIFLाक दंड घाला. तशेंच समस्त फायनान्स लिमिटेडाचेर 33 लाखां परस चड दंड घाला. दोन्ही प्रकरणांत RBI नियमाक पालनांतल्यान उणावाक लागून हे दंड आशिल्ले आनी ह्या बँकांच्या गिरायक करारांचेर ताचो कसलोच परिणाम जावचो ना अशेंय सांगलां. भारतांतलो इजिप्ताचो राजदूत कमील जायद गलाल हांणी मुंबय आनी अलेक्झांड्रिया हांचे मदीं जोडणी वेवस्था करपाचो प्रस्ताव मांडून द्विपक्षीय सहकार्याचो खोलायेन उलो मारला. महाराष्ट्र राज्यपाल CP राधाकृष्णन हांणी भारत इजिप्त रणनीती भागीदारीचे कृतीन रुपांतर करप आनी अलेक्झांड्रियाच्या ग्रंथालय आनी मुंबयच्या आशियाई सोसायटी हांचे मदल्या समजिकायेच्या कबलाती वरवीं संस्कृतीक संबंद घटमूट करप हांचेर भर दिलो. तांणी राष्ट्राध्यक्ष अब्देल फतह अल सिसी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे मदल्या इश्टागतीचेर भर दिलो आनी भारत इजिप्त रणनीती भागीदारी कबलातीची कृती करपाक येवपी उपक्रमांत रुपांतर करपाचें वचन घेतलें. युरोपीय संघ आनी लॅटिन अमेरिके सयत 110 देशां कडेन इजिप्तान केल्ल्या मुक्त वेपार कराराचेर नदर मारून भारत इजिप्त वेपारी संबंद घटमूट केल्यार भारतीय वेवसायांक संवसारीक बाजारपेठेंत चड प्रवेश मेळटलो अशें तांणी सांगलें. राज्यपाल राधाकृष्णन हांणी ह्या प्रस्तावाक येवकार दिलो आनी नवी मुंबय विमानतळ आनी वधवन बंदर सारकिल्ल्या येवपी मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांक लागून दोन्ही राष्ट्रां मदलो वेपार आनीक वाडूंक शकता अशें नदरेक हाडलें. पारंपारीक कड्डणां परतून वापरांत हाडपाक आनी तांचे संवसारीक वापरांत चालना दिवपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या यत्नांची आनी भारताच्या फुडारपणाची ऑस्ट्रेलियाचे आदले प्रधानमंत्री टोनी एबॉट हांणी तोखणाय केल्या. सध्या ते भारताच्या भेटेर आसा. ऑस्ट्रेलियाच्या आदल्या प्रधानमंत्र्यांनी नवी दिल्लींतल्या दिल्ली हाट हांगाच्या नाफेड बाजरी अणभव केंद्रांत श्री अन्न हें एक शाश्वत आनी पोशक अन्न स्त्रोत म्हणून भारताच्या उपक्रमांचो अभ्यास केलो. तांच्या भेटी वेळार तांणी वेगवेगळ्या प्रकाराच्या बाजरेंतल्यान तयार केल्ल्या विंगड प्रकारांची वळख करून दिली. तांणी बाजरी हें सुपर फूड अशें सांगून ताच्या पर्यावरणीय आनी भलायकेच्या फायद्याचेर भर दिलो. बाजरा हें एक टिकावू पीक आसून ह्या भेटींतल्यान भलायकेक बरो फुडार सुनिश्चित करपा खातीर पारंपारीक अन्नधान्याचें म्हत्व बळकट जालां अशें तांणी म्हळें. राज्यांतल्या लोकांक नितळसाणे विशीं जागृत करपा खातीर मध्य प्रदेश सरकारान रील सर्त सुरू केल्या. सर्तींतल्यान जैतिवंतांक 2 लाख रुपयां मेरेन प्रोत्साहन दितले. स्वच्छ MP रील सर्तीचें वर्णन करतना राज्य पंचायत आनी ग्रामीण उदरगत मंत्री प्रल्हाद सिंग पटेल हांणी सांगलें की सहभागी लोकांक 15 एप्रील मेरेन आपली रील अपलोड करपाक मेळटली. राज्यभरांतल्यान मेळिल्ल्या रीलांतल्यान उत्कृश्ट 5 भाग घेवप्यांक 25,000 ते 2 लाख रुपयां मेरेन इनामां भेटयल्यात. स्वच्छ MP रील सर्तीचो हेत म्हळ्यार नितळसाणेचे दिकेन नवकल्पना मुखार हाडप. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लींत शेतकी आनी ग्रामीण समृद्धीचेर एक दिसभर चलपी अर्थसंकल्पा उपरांतच्या वेबिनारांत आभासीपणान उलोवप करतले. भारतान स्वता खातीर एक आगळीच अस्मिताय कोरातिल्ल्यान सुफी परंपरेची तोखणाय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्या. केंद्रान जल्म प्रमाणपत्र 1 ऑक्टोबर 2023 दिसा वा ताचे उपरांत जल्मल्ल्या पासपोर्ट अर्जदारांक जल्म तारखेचो एकूच पुरावो केला. आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपमांत जावपी NXT परिशदेक प्रधानमंत्री मोदी हाजीर रावपाचे आसात. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आज सांजे 6:30 नमस्कार.